हय, ते बाय मानसी आसा पळय तें करता एक्झिबिशन तें ऑर्गनायज. हय आनी मज्जा, सामके डिस्कावंटेड रेट आसता मगो आनी बरे बरे कपडे येता थंयसर सगळे. हय लास्ट टायम सुद्दां हांवें वचून थंयच शॉपिंग केल्ली न्ही गो चवथीची. इतली बरे आशिल्ले कपडे जाणां मगो सगळीं जाणां म्हाका विचारतालीं खंय घेतल्या काय म्हणून तुवें कपडे ते. हय केणी हॉटेलान 18 जून रोड आसा पळय पणजे, थंयच गुजरात लॉजाच्या सायडीक. 10 ते 8 मेरेन ती थंय आसता, 1 ऑक्टोबर ते 3 ऑक्टोबर. हय तूं यो आनी तुज्या सगळ्या फ्रेंड्सांक सुद्दां सांग, कळ्ळें न्ही. सगळ्या फ्रेंडांक सांग, ताणें बरी एडवर्टिजमेंट केल्या, तुज्या फ्रेंडांक ऑलरेडी ती मेसेज पावल्या आसतली, तरी पण तूं तांकां सांग, कळ्ळें न्ही. बरें गो शगून दवरता. हय हय म्हाका एक कॉल येता. बरें बाय.